स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका, उड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंता राखून आसाय, उड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंता राखून आसाय, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका. जिणये पैणार सांगात दिताय, कष्टान वारान सांभाळ व्हरताय, जिणये पैणार सांगात दिताय, कष्टान वारान सांभाळ व्हरताय, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका. तू दिवो जाताय, अज्ञानांक तू जाणवाय दिताय, अंतरांत तू दिवो जाताय, अज्ञानांक तू जाणवाय दिताय, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका. उतरान तुझ्या मोत उजवाडायताय, मासान तुझ्या गताय दिताय, उतरान तुझ्या मोत उजवाडायताय, मासान तुझ्या गताय दिताय, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका, स्वादिक जेजू नमन तुका, तुलोक जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. मुगाळा सोम्या, तुझ्या पुनर्जीवनपणाच्या संभ्रमांत संतोषांत आमी आसा. वय सोम्या, तुवें मरणाचेर जैतवेलें आनी आमी आमच्या जिवितांत आमच्या पातकांचेर आमच्या मरणाचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां आपयताय. वय, तुजें मरण आनी तुजें जिवनपण आमच्या जिविताक बरवसो दिता, आमच्या जिवितांत आमकां वावडतान भरता. सोम्या, आमचे खातीर तूं घायेलोय
आमच्या पातकां खातीर तूं कोरसा पंदा पडलोय, आमच्या पातकां खातीर तूं कोरसार मेलोय, पूण मरणाचेर तुवें सैत वेले आनी आम्हा सर्वांक मरणाच्या सांकलींतलें तुवें तुटयलें आनी आमकां स्वतंत्र देवाची भुरगीं केली. सोम्या तुका आर्क आनी होगलाव सांव. ही घडी आमी तुजे संगी करसूंक हांगासर आयल्या. आमचेर तुजी नदर घाल सोम्या. वय परत आनी परत पावटी आमी पातकां करता, आमी सुकोन पडटा, पण सोम्या तूं सदांच तयार आसाय आम्हा सर्वांक बगसूंक, आमकां सर्वांक नवी रचना करूंक आनी आम्हा सर्वां थंय एक नवें काळीज, एक नवें मन, एक नवें जिवीत जियोंक तो आमकां आपण दिताय. पुनर्जीवनपणाचें जिवीत जियोंक तो आमकां आपयताय. सोम्या आमचेर दयान दिश्ट घाल. आम्हा सर्वांक तुज्या गोपांत घे आनी आमी सर्वांनी तुजे बरी आमच्या पातकांचेर, आमच्या मरणाचेर सैत व्हरूंक तुजी कृपा आनी घटाय आमकां लाभय सोम्या. आम्हा सर्वांक तूं बगो सोम्या. आम्हा सर्वांक तूं नितळ कर. आम्हा सर्वांक परत एक पावटी तुजे थंय एक कर. आमी सर्वां सांगता मेळोवन त्रिएक देवाक गीत गावया. हे देवा बापा, तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेसु ख्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र आत्मा तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता, आराधनानी वंदन करू, जीवन आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करू, जीवन आमचे समर्पिता. मंगळा सोम्या, तूं सर्व सत्यवंत, तूं सर्व दयाळ, तूं सर्व मोवाळ. आम्हा सर्वांक तूं बक्षिताय, आम्हा सर्वांचो मोग करताय आनी आम्हा सर्वांक तुज्या गोपांत घेताय.
आज आम्ही हांगासर आयल्या वाजता आमचेर तुज्या कृपेची दिश्ट घाल. वय सोम्या आमी सर्व कश्टांत नश्टांत आसां साबार फावटी आमी जिणेंत सलवली हांव, पूण तूं आमकां सदांच हात धरून उबारताय. आम्हा सर्वांक तुजे संगीत चलयताय. आमचो कुरेस घेवन तुज्या पाटलान येवंक तुजो पाटलाव करूंक तूं आमकां आपयताय. तुजे संगीत चलोवंक आमकां कृपेन भर. तुजे संगी आमी तुजो मोग बगूंक, तुजे बगसाणें बगूंक आनी तुज्या बापाची ती काकुळतीची दयाळायेची दिश्ट आमचेर कसोवंक आमी हांगासर आयल्या. तर सोम्या आमकां हो वेळ ही घडी तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका आर्का. आम्हा सर्वांक सर्व अनवरांतले पिडेशिरांतले राख. आम्हा सर्वांच्या जिणये पयणार तूं आमचे संगी ये. तुमचो वाट आनी सत आनी जिवीत आनी त्या वाटेन चलोवंक सदांच स्वताच्या जिणयेंत आमी वाडोवं आनी आमच्या जिवितांत तुका खरें सागसावंक तूं आमकां तुज्या कृपेन भर सोम्या. आमी सर्वांनी तुजे संगी एक जावंक तुजो मोग बगूंक आनी तुज्या पुनर्जिवनपणांत भाग घेवन एक दीस तुजे संगी सरकारासांत आमी तुका मुखामुखी पळोवंक आनी तें जिवनपण पुनर्जिवनपण सागोवंक आम्हा सर्वांक तुज्या कृपेन भर सोम्या. आनी तुजे संगी आमी सदांच रावंक आमकां केदींच तुजे तावन पयस सरोंक सोडिनाका. बगार तुजे संगी रावून तुजो मोग बगोवंक तुका वळखूंक आम्हा सर्वांक तुज्या देण्यांनी आनी पवित्र आत्म्यान भर सोम्या. आमी सर्व आतां निमाणें आशिर्वादाचें गीत गावया. Yedavoda Sacramenta Sashtang naman करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापाक तशेंच पुताक उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावर्ता. आमेन. सर्गींतावन उंडो तांकां दिलोय सर सुवाद तांतो आसलो प्रार्थोया. ये देवा विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगा सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन.
भक्तीन वरपेन तुका नावार्ताव सोमिया दिनवाशी कळसा उपकार मानता जिणेन आमच्या तुझ्या विची देण्या सोम्या किते पाटी आमी दी मोगान तुझ्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय राखलाय दये तुझ्या काळजा मौनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपाल क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीन वरपेन तुका नावार्ताव सोमिया दिनवाशी कळसा उपकार मानता जिणेन आमच्या तुझ्या विची देण्या सोम्या किते पाटी आमी दी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयच्या दोनी वचपांनी आमी दोन व्यक्ती पळयता जाणी जिवंत जेजूक साक्ष दिल्ली जिवंत जेजूक तांणी पळयल्लें आनी पळयले उपरांत ताका परगटल्लें पयल्या वचपांत सा पेद्रू तो भियान आसलो केन्ना जेजूक मरणाचें फर्मण जावन आसलें आनी ताच्या उपरांत जिवंत जेजूक ताणें पळयलें आनी आज उक्त्यान तो त्या जेजूक साक्ष दिता आनी परगटता तशेंच आयच्या वांजेलांत मरी मागदलीन जी आमी सांगता की पातकी जावन आसली आनी जेजू तिचे तावन देंवसार धांवडयल्लो पूण आज ती पयली शीस जावंक पावता जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत ताका साक्ष दिवंक मोगाचें न्हू आज आमच्या जिवितांतय आमी तांचे बरी जावंक आसा जिवंत जेजूक आमी अनुभव करूंक आसा केन्ना आमी ताका अनुभव करता खंडीत जावन आमी ताका साक्ष जाता त्या देखून ह्या जेजूक आमी अनुभव करया आमच्या जिवितांत आमी ताचे संगीत चलया आनी ताचे खरी साक्षी जावंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजूचीच कृपा मागून घेवया ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परिवंटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत तुसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकुलत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर क्रिस्ता काकुत कर क्रिस्ता काकुत कर सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर महिमा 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 देवा उंच सर्गीन आनी शांती ताज्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया
सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढतात आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गींच्या मोगाळ बापा ह्या पास्क परबेंत आमचे आसक्तायेन तुवें आमकां घटायेचे वकात दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सुटोवंक तुजे कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं केल्याय तर आमकां तुज्या सर्गींच्या दिण्यांनी अदीक बर आनी सो संतोष संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच सरकार संपूर्णयेन भोगोवंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रून जुदेवा लागीं म्हळें तुमी कुर्सार मारल्या त्याच जेजू देवाक सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायेलाचे सगळे घराणे दुबावा विणे जाणा जावं ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंजल्या बरी जाली आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं तांणी अशें विचारलें भावानो तर आमी कितें करीजे तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदलो एकलो आपल्या पातकांचे बक्षाणे जोडूंक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवं तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटलें कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसावणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सर्वेस्पोर आमचो देव अपवणी दिता त्या अरिकल्याक म्हूण ती केल्या ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नसते संतती थांव तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत ताजे उतार मानून घेतिल्ल्याक पवित्र स्नान दिलें सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान धकल जाले देवाचें उतार हें श्लोक पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या सर्वेस्पराचे उतार खरेंच बरें सगळे ताजी कर्तुवां विश्वासीपणाची न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता तांच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला श्लोक पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभिरांत असलेल्यांक
आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांक जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. श्लोक. पृथ्वी सगळे सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसांव. तोच आमचो आदार आनी आमचे ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. श्लोक. पृथ्वी सगळे सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराक जय जय. दिसो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोग्या. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. सांसवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ मरी फोंडा भायर रावन रडतली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तेळन पळयतना दवे नेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो मातये लागीं आनी एकल्यो पांयां कडेन बसून आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिणें साप दिली. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सुमयाक ताणीं काडून व्हेलां. ताका ताणीं खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हणून लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंयसर दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवन म्हणाली, रब्बोनी. जुदेवांच्या भाशेंत तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धरून रावनाका. हांव येदोळ बापा सरशीं सोडून वचूंक ना. पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून तांकां सांग. मागदलाचे मरयेन वचून आपणे सोमयाक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हूण शिसांक कळयलें. देवाचें उतर है. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी सर्व पास्क काळार आसां आनी जेजूचें पुनर्जीवनपण 2 दिसां पयलीं आमी आचरण केलें. पूण मोगाच्यानो आज आमी 3 संगती ह्या पास्क परबेतावन शिकोवंक आसात. पयली संगत जावन आसा रितेंपण, दुसऱ्यान विंसवण आनी तिसऱ्यान बदलावण. थोड्या दिसां आदीं एक प्रायस्त स्त्री हांगासर आयिल्ली कुमसाराक, व्हडली माय. आनी कुमसार उपरांत ती म्हज्या लागीं एक संवाद करी लागली. म्हाका 4 जाणां भुरगीं आनी सर्वां बरीं शिकल्यांत, बऱ्या कामार आसात. 1 जाणां भायर आसात आनी 1-2 मुंबयंत आसा. बऱ्या वावटेर आसात, बरें काम करन आसात. पूण म्हज्या जिणयेंत म्हाका रितेंपण भोगता. कित्याक म्हळ्यार म्हजे संगी आज ती नात. ती सर्व तांच्या फुडाराक ह्या तांच्या कामां लागून पयस ताणीं वसाचें पडलां आनी हांव आज घरांत एकसोरी. मोगाच्यानो रितेंपण. आमी कोणूच आमच्या जिणयेंत रितेंपणा वरवीं संतोश पावची कोण दिसनात.
आमकां सर्वांक घरा भितर कितें सरी आसा जाय थंयसर तें घर रिती आसल्यार भितर वचोंक मोन येना थंयसर त्या घरांत मनशां आसा जाय तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या बोळसांनी आमच्या पॉकेटांनी इल्लो म्हणी दुडू आसा जाय रिती पॉकेट घेवन कोणी आमी भायर वचोंक या शॉपिंग करूंक आमकां मोन जायना आनी बेजार जाता आमच्या गळ्यांत खंडिसावन कितेंय न्हय जाल्यार एक खोंत ह्या बेंतीन आमी घालून भोंवता कित्याक रितो गळो कोणाकी सोबाय दिना तशें जावन आमी सर्वां जशें हांवें सांगल्या प्रमाणे रितेंपण कोणूच आशेना पूण मोगाच्यान रितेंपण साबार फावटी आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक पडटा आमच्या घरा भितर इतली मनशां आसल्यारय आमच्या थंय दुडू आसल्यारय साबार फावटी रितेंपण आमकां वेंगता साबार फावटी रिती ती जिणी आमी जियेता आनी रित्या जिणेंत आमी बेसाराय भोगता पूण आज मोगाच्यान हांगासर रितेपणांत नवो बरवसो उदेला तो फोंड जेजू ते निके पिल्लो आज रितो जाला पूण हांगासर रितेपण बेजाराय हाडिना हांगासर रितेपण दुखां हाडिना बगार बरवसो बगार संतोश हाडटा कित्याक जेजू पुनर्जिवंत जाला म्हणल्या पातयेणीन म्हणल्या बरवशान म्हणल्या भावार्थान आज आमी जिवन आसा दुसऱ्यान मोगाच्यान विंसवण खंडिसावन आमच्या जिणेंत साबार विंसवणी आमी करता थोडे आमच्या जिणेंत आमकां बरेपण हाडतात आनी थोडे आमच्या जिणेंत आमकां आड रस्त्यार चलयतात पूण आमी आज खंयची विंसवण करीसय ते आमी भोव मोलादीक रितीन जाणा जावंक आसा केन्ना आमी आमची विंसवण सारकी आसता तेन्ना खंडिसावन आमची वाटी सुशेग आसता आनी आमी कश्टांत आसल्यारय साबार फावटी ह्या विंसवणे वरवीं आमी शाबितायेन पंथाक पावता आज आमी जशें हांवें सांगला प्रमाणे आयच्या दोनी वाचपांनी तांणी ती विंसवण बऱ्या रितीन जाणा जाल्ली आनी बरी विंसवण तांणी केली जशें सांव पेद्रू तो भियाल्लो तो गाबारलो ताणें जेजूक 3 फावटी नाकार केल्लें हांव ह्या मनशाक नेणा म्हणून ताणें सांगलें पूण आज ताणें एक बरी विंसवण केली आनी ती विंसवण जावन आसा जेजूचें पुनर्जिवनपण सगळ्या संवसाराक वचून प्रसारचें आनी आज तो शिकिल्लो व्यक्ती न्हय जणवायान भरलेलो न्हय ह्या ताणें कसलेच डिग्री ताच्या कडेन नासली एक पागे जावन तो आसलो आनी आज त्या लोकां मदें त्या जणवायान भरलेल्या त्या शिकपी लोकां मदें तो आज धैर्यान पुनर्जिवनपणा जेजूक तो प्रकट करता ही सकत खंय सावन येयली ही सकत जेजू जावनूच ताका मेळ्ळी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजून ताका दिली आनी आमी आज आयकलें 3000 लोक आपल्या जिवितांत तांणी बरी विंसवण केली मात्र न्ही तांच्या जिवितांत बदलावण तांणी हाडली आनी ह्याच्या वंजलांत मरी मगदलीन खंडीत जावन ती जाल्यारय त्या समाजांत खंयसर ते जीवन आसलें स्त्रियांक एक मान गौरव ह्या स्त्रियांक थंयसर चड हक्कां नासलीं पूण मरी जेजूक पयलें भेटता पुनर्जिवन जाल्ल्या उपरांत मरी जेजूची पयली शीस जावंक पावता आनी तितलें मात्र न्ही ती सर्वांक जेजूक परकडटा आनी तिसऱ्यान मोगाच्यान बदलावण खंडीत जावन ह्या 2 शिसांच्या जिणेंत बदलावण आयली पूण आज आमी आमकां विचारूंक आसा आमची बदलावण आमकां आयली आगी आमी खंडीत जावन प्राचीत काळार साबार कुरसावट्यो केल्यो साबार कडेन रितीरे गेल्या आनी आमी साबार शर्मा आयकले पूण आज आमी खंयसर आसा आमी सांव पेद्रू बरी ह्या मरी मगदलेना बरी भावार्थान भरल्या गी आमचें तें कितें म्हणे बदलावण आयली आगी ह्या आमी असल्या परिस आसा आज आमी आमकां विचारूंक आसा ही सवालां
आज जेजूचे पुनर्जीवनपण म्हज्या जिणेक कितें शिकोवन दिता. जेजूचे पुनर्जीवनपणांत हांव कितलो मेतेर जाला, ह्या पुनर्जीवनपणांत हांव कितें संदेश शिकला. वय मोगाच्यानो मरणांत हांव न्हू पुनर्जीवनपणाक बदलावणी आमी हाडूंक आसा, पूण ताच्याकय पयलें आमच्या जिवितांत पातकांत हांव न्हू कुरपे कुशीन आमी समकोंक आसा. पातकाच्या सांकलेंत हांव जेजून आमकां सुटयलां. त्या देखून बरवशाचें जिवीत, भावार्थाचें जिवीत आनी तशेंच आमच्या जिवितांत नवो सूर्यो क्रिस्त फांकला आनी ह्या उसवाडान आमी चलोवंक आसा. त्या देखून मोगाच्यानो आमच्या रित्या जिणयेंत आमी जेजूक विंसया आनी जेजूक विंसली आमी बदलावणाच्या वाटेर चलया. खंडीस हांव न्हू आमच्या जिवितांत नवो अर्थ आमकां मेळटलो. आमेन. संत स्फोरितायच्या बोरत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करी बापा, स्वीकार तूं करी बापा. उडो गोवांचो वायनाकांचो फोळ बावटेचो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या, स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचे बलिदान कणवळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी बिबाडिना जावच्याक आनी सर्गींचे सूख आमी जडोवंक पावच्याक तूं समकार राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बाहारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी ह्या आमच्या फायद्याचो. पूण आदी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दाबासान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तो सुतो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडता तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो हो संवसार आनी सर्गेचे सर्व दळबार निरंतर गायता हात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय. उंच सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उंच सर्गी तुका जय. उंच सर्गी तुका जय.
बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत. त्याच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करा. बावडतोसो गोड परगटुया. जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रागा सेवतेला आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की अप्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळेक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मुरये देवाचे माये सांगाती भगिवन सुजे तिसो पती भगिवन धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जे हे सोतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवे दाहार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडूंदराची याजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शनात्र आयकतल्यांक आमकां सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सौभागी. सौम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. काळजांत म्हज्या सोम्या ये तूं म्हज्या दनया वतम्यान म्हज्या सौम्या राज तूं कर म्हज्या दनया ये तूं म्हज्या सोम्या फांकय प्रकाश तुजो धांवडाय काळोख म्हजो पेटय मोगा म्हजो ये तूं म्हज्या सोम्या फांकय प्रकाश तुजो धांवडाय काळोख म्हजो पेटय मोगा म्हजो. क्रिस्ता बरोबर तुम्ही जिवंत जाल्यात म्हणटच सर्गींच्या वस्तूंचे सावंदी तुमचे हातरेक. थंय सरकार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. सर्व पदवेतारा देवा आमच्या भौमकाळ बापा पवित्र स्नानांत एक अमोलीक जेणे तुवें आमकां फावो केलें. तुजी सबर्गी आमकां करून तुजो माया मोग आमकां साकोंक दिलो. तर आतां आमची काळजां सरकार तुजें सूख भोगोवंक तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
हे भोवमानादीक सांत अंतोनी तूं फलंगण देव कृपेचें हे भगवंतपणाच्या परसळीक नेकेत्रा देवपुताक तुज्या हातांत घेवचें स्वादीक भाग तुका फावो जालें. तुज्या पदवेदार आदाराचेर बरवसून आमच्या गरजांत तुजो आदार मागूंक आमी येयल्या. देवाचे आशिर्वाद आमकां पाठय म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. ये भोव भाग्यवन सांत अंतोनी भोव साध्य आनी मायपसी भक्ता तुज्या उत्तीम शेगणे जिणे वरवीं आनी देवा थंय तुका आसल्या वर्त्या मोगा वरवीं ह्या संवसारांत आसतना तुका जापांची पदवी फावो जाली. गरजे आकांतांत आसल्या पासत देवान तुका दिल्ली पदवी सोलोवंक तूं सदांच तयार आसलोय. निराधारांचे मागणे तुवें केदींच इन्कार करूंक नाय. पिडेस्तांक तुवें भलायकी जोडून दिल्याय. उसांबळ दर्यो थंड केल्याय. आपल्या गरजांक तुका उलो मारतेल्यांक कोणायकच तुजी ससाय आनी बुजोवण तुवें इन्कार करूंक नाय. देखून तुजे बळवंत शेकायेचेर पातयेवन म्हज्यो गरजो तुका भेटयता. नव्यानाची तेसावां प्रेसिल्ला रोड्रिगसाच्या बऱ्या भलायके पासत एका भुरग्याक बरें करून शिकोवंक बरी मत मेळोवंक कुटुंबाच्या सर्व संद्यांच्या बऱ्या भलायके पासत कुटुंबात एकवट सडचे पासत पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आनी देणयांनी भरचे पासत आत्मीक कायदे पाळोवंक कृपा मेळचे पासत मोतीक समाधान मेळचे पासत कामाच्या सोदण्या रस्त्यांक बरें काम फावो जावचें पासत सैरीक सोदून आसलेल्यांक बरी सैरीक मेळचे पासत पिडेशिड्यांत कश्टांतल्या पासत बरी भलायकी मेळोवंक पिटर वास हाचे कोवीड सेटलमेंट बेगीन जावचे पासत माट मंत्राच्या सक्तीन वळवळतेल्या पासत एका दादल्यान आपल्या बायल्या भुरग्यांक थंय फाटी येवंक जाग्याची केस इत्यार्थ जावचे पासत रीण फारीक जावचे पासत हातापांयांची दूख गूण जावचे पासत हाचे संगी आमचे खासगी इरादे आमी सांत आनी मुखांत्र देवा लागीं दवरया. लादीन सांत अंतोनी आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी देव जाणवायेच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी देव पुताक तुज्या हातांनी घेवचें भाग मेळिल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी संपूर्ण कायेचे देखी आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी निरापराध्यांचे बाचावे आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी दुखेस्तांचे बुसवणे आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी पिडेस्तांच्या वायसा आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी भगवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी निष्कळपणाच्या फुला आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी आजापानी आनी आसार्यांनी नावाडलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी तुका उलो मारतेल्यांक पावतेल्या आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी देवाचो शब्द परगट करतेल्या आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी सर्व गरजांनी आमकां पावतेल्या आमा पासत विनंती कर. सांत अंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये भोव काकुळदारा जेसू तुज्या भाग्यवंत भक्ताक सांत अंतोनीक कळनातल्या आजापानी विचित्र तरान तुवें नावाडलाय. पातयेणेन आमी मागता तें सर्व ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमकां मेळटलें म्हूण ती रावोवंक आमकां कृपा दी. जो येताय निराश करताय देव बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता सासनाच्या सासना. आशीर्वाद. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखल्यान आसूं तुमकां वाड दाखोवंक तुमचे फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमचे वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी रास करता सासनाच्या सासना. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Alleluia, Alleluia, Christmonantlo जीवन जाला आणि केदीस मोरा सोडा. Alleluia, Alleluia, क्रिस्मनांतलो जीवन जाला आणि केदीस मोरा सोडा. पास्काचे ते सकाळी शिळा लोटुल्ले ते वेळी
अंतर्दुस पाटलो सूर्य उदेलो जेजू पुनर्जीवन जालो संसारार प्रकाश फुंकलो हालेलुया हालेलुया क्रिस्मोनांतलो जीवन जाला आनी केदीस मोरा सोना मोखाल पुत्रा सवे औंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन.